घरा वतालो जवळ जवळ 1:45 जाल्ले तेन्ना आमी ताका पळयलो आनी लोक रावन थंय पळयताले ताका. तेन्ना तो जखमी आशिल्लो, ताका कोणी तरी गाडी मारली आसतली, पण तो जितो आशिल्लो आनी उठपाचो प्रयत्न करतालो. तेजे तोंडांतल्यान मात रगत मातशें येतालें. मागीर आमी खुबशे प्रयत्न केले फॉरेस्टाक कॉन्टॅक्ट करपाचे, पूण फॉरेस्टाक कॉन्टॅक्ट जायना जालो. मागीर आमी मार्दोल पुलीस स्टेशनाचे पुलिशेक कॉन्टॅक्ट केले नंतर एक पुलिसाची एक PCR आयली. तेंच्यांनी मागीर फॉरेस्टाक मी कॉन्टॅक्ट करून फॉरेस्टाचे लोक आयले, पिंजरो हाडलो, ताका पिंजऱ्यान घातलो. तेन्ना तो पिंजऱ्यान बी तो रावन आमकां पळयतालो, म्हणजे बरो आशिल्लो तो. असो आमचे हांगा काजूय आसा. आमी फस्ट टायम पयले फावटी असो एक पॅन्थर पळयता, पण आमकां दिसून आयलें की आमच्या ह्या कोने सारकेल्या वाठारांत सुद्दां पॅन्थर आसा. आमी पयलीं पळयताले की बोडला बिडला त्या सायडीन आसा म्हणून अशें आमी आयकताले, पण हांगासर सुद्दां पॅन्थर आसा. आनी तो तेजेर वेवस्थीत अशे उपचार जावचे आनी हो जो पॅन्थर आसा तो जगचो. सरकारान हेजेर अशी जी जनावरां आसा तांकां लागून बरो ट्रिटमेंट करचो. अशें दिसता की अशे लोक म्हणटा की सरकारा कडेन काय ट्रिटमेंट करपाची काय सुविधाच ना म्हणून. पण सुविधा जर नासत, म्हाकाय खबर ना आसा काय ना ती, सुविधा जर नासत जाल्यार ती सरकारान तेजी सुविधा करची आनी अशी जी जनावरां जी आसा पॅन्थर सारकेले तांकां वाचोवपाचो प्रयत्न करचो. कारण येणारे काळान आमकां फक्त येणारे पिढीक ती पिक्चर दाखयचे पडटले, फोटो दाखयचे पडटले, पॅन्थर हो कोणाक पळोवपाक मेळचो ना. तेन्ना हांव देवा कडेन मागतां की तो पॅन्थर बरे भशेन आसचो म्हणून. आतां आमी पळयतात की मनीस जेन्ना खंय एक्सिडेंट जाता तेन्ना 108 पावतात, पूण जेन्ना तुमी म्हणटा की आमी फॉरेस्टाक कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, फॉरेस्ट कितल्या टायमान आयले? फॉरेस्ट आमी जवळ जवळ 1:45 कॉन्टॅक्ट करपाक लागलेले, ते 1:45 इतल्याक सुमार फॉरेस्ट आयले. ओके. हेच्या पयलीं तुमकां दिश्टी पडटालो तो भोंवतालो तो बीन हांगासर? ना ना, आमी केन्ना पळोवना. आमी फस्ट टायम पळयला. आमच्यो काजू हांगासर आसा तशें, पण आमकां केन्ना दिसूं ना. पण आमी म्हणटा की एक आमच्या ह्या जंगलान जर पॅन्थर आसा जाल्यार एक बरी गजाल. जेणे करून तो ब्लॅक पॅन्थर न्ही? ब्लॅक पॅन्थर तो सो रेर अशें म्हणटा दिसता. रेर मेळत ना पळोवपाक. आमकां हांगासर सादो तो बिबटो पळोवपाक मेळना, पूण एक ब्लॅक पॅन्थर जर आसा न्ही जाल्यार ती बरी गजाल आसा. ओके. सो तुमी म्हणटा की तो थंय तरी आसलो तेन्ना म्हणजे आशिल्लो, हय, आशिल्लो तो उठपाचो प्रयत्न करतालो आनी पिंजऱ्यान जेन्ना घातलो न्ही तेन्ना सुद्दां तो उठोन उबो रावल्लो. म्हणल्यार स्टेबल जावपाक शकता ताका फक्त ट्रिटमेंटाची ताका जर गरज ट्रिटमेंट जर दिलो न्ही बरे भशेन जाल्यार तो स्टेबल जातलो, हें शुअर. ओके, थँक्यू. थँक्यू.